First Peter chapter 2 verse 24. भाग्यवन पेद्रूची पयली चीट. दुसरो आविसूर वडी 24. ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्या. ताच्या गायांक लागून आमी बरी जाल्या. In his wounds I am healed. ताच्या गायांनी आमी बरी जाल्या. All those who are broken hearted, I will heal you. फाफसुल्लीं काळजां, घुस्पुल्लीं मनां, दुखवलेलीं भावनां हांव पेकयतां. याद ह्या सर्विसपरा मुखार याद. तो आमचे घाय पेकयता. तो आमच्या पिडीक वखद दिता. याद याद सर्विसपरा मुखार याद. तो आमचे घाय पिकयता. Come to the Lord. He will heal us. याद तो आमच्या घायांक वखद लायता. Book of Psalm 147 verse 3. Heals the broken hearted and binds up their wounds. ताणे आमचे घाय पेकयले आनी फाफसुल्लीं काळजां ताणे पेकोवणी हाडली. बाबांनो भयणीनो, बोगोर बोगोर आमची नदर ह्या गायांचेर. बोगोर बोगोर आमची नदर कोरोना व्हायरसाचेर. बोगोर बोगोर आमची नदर भिरांतीचेर, आकांताचेर. परतून परतून त्योच गजाली आनी एक एक घडी स्वास घेता ती घडी जाता निराशेपणाची. हे वेळार तो आमचे घाय पिकयतलो देवाशी येवया. Let us come to the Lord. He will heal us. तो आमचे घाय पिकयतलो. ताची नदर मारुया. ताका आर्गां दिवया. ताका वखाणुया. कित्याक ताणें आमचे गाय आपल्या गायांनी ते पिकयले. Hallelujah. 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 From your heart. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. दुखावलेलो, बारान चेपलोलेलो, येयात, हांव तुमचो देव, हांव तुमचो देव, तुमकां पेगोवंक सोदता. तुमचे घाय, तुमची पिडा रोग, तुमचे दूख हांव जाणा. I know your pain. I know your pandemic. I know your stress. I know your fears and your phobias. Come to the living God. याद सर्वेश्वराची याद. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Book of Psalm 119 verse 50. स्तोत्रांची पुस्तक, स्तोत्र 119 ओळी 50. Book of Psalm 119 verse 50. This is my comfort in my affliction, that you promise give me life. हांव तुका शांती समाधान करतलो, हांव तुका पेकोवणे हाडटलो, हांव तुका सुभाष जिवीत दितलो. ही म्हजी तुका बासावणी. सोत मानून घे. हे वेळार ही बासावणी सोत मानून घे. जे बाबा खातीर, जे भयणी खातीर, व तुजेच खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर ही बासावणी सोत मानून घे. Yes, Lord, I believe your power. I praise and worship you. You are my God, you are my Master. No man Kuria Stuti Moima Vakanoya Obisobe Stuti Jesu Tarukamto Moladicto Moi mi wundrasa
जेजू पातकेच्या घरांनी तूं भितर सरलो, अस्कोतांच्या घरांनी तुवें प्रवेश केलो, सांडलोल्यांक एकसुऱ्यांक तूं सांगात चलो. हे वेळार हे दुयेंसान सांडल्यात आमचे दोतोर भाव, नर्सी भयणी सगळींच घुसपल्यात. दुनिया धाड तुजो आत्मो जाणवायेचो, पेकोवणेचो, शांतीचो, विवेकाचो धाड तुजो आत्मो. Right now, all the doctors, all the nurses, all the health workers, bless them. Bless them. Fill their heart and mind with your power from above. All those who are longing for your grace, all those who want to heal, right now heal them. बार्तोलोमेव 38 वर्सां या बेसदा म्हणटा त्या पुला सुशी येतोळे सुशी पडून आसलो, तूं एकूच घडीन ताका पिकयलो. दुनिया धाड तुजो आत्मो पिकोवणेचो, पिकूय पिकूय आमच्या भावांक, पिकूय आमचे भयणीक, आनी देवय तुजो पवित्र आत्मो तुका नमान करता. Send your spirit, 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 send your spirit. Come Lord Jesus, come Lord Jesus in my heart. Jesus सुमिया म्हज्या घरान ये, Jesus सुमिया म्हज्या दुखान ये, Jesus सुमिया म्हज्या एकसूरपणान ये, Jesus सुमिया आमचेशी रावूंक ये. एक खाडूखान हे भिरांतीन एकसूरपणान Jesus सुमिया आमच्या घरान ये. Come Lord Jesus, Lord Jesus, come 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 Lord Jesus. Yes, दुनिया Fafsulli Karza, Fafsulli Mona, Birakur Karza, Akantuli भावना तू खास समर्पित, तू देव, तू दोनी, तू रुसणार सर्ग आनी संवसारी. हे सगळे म्हज्या भावान आनी भयणीच्या नांवान तुका दुनिया नमान करता. ते फिनिशीन वस्तुरीन तुज्या पांयां पडली. ती घडी तुका केन्नाच वळखो नासली, पूण आपले दुये खातीर ती तुज्या पांयां पडली आनी म्हणलें, सायबा म्हजे दुवे वेलो देंवचार काड, म्हजे दुवेक सालबार कर.
तुने वेळा तुझ्या पायाशी हवा आसा. तुझ्या पायाशी कितली जाणां रावतात तुने, म्हजेच खातीर न्ही पूण हे म्हज्या भावा आनी भयणी खातीर, हे म्हज्या भावा आनी भयणी जी कोसळटात तांचे खातीर, जी भिरांतीन आनी एकसुरपणान जियेतात तांचे खातीर, जी जायतीं जाणां कोरोना व्हायरस ह्या दुयेंस सवेन झुजतात तांचे खातीर दुनिया तुका आर्गां महिमा वाखाणी दिनवास सासूंच्या सिसना. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. I adore you, Lord Jesus. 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 No man gloria, stuti mohima, vakanuia, obisube. Stuti Jesus, tarukamcho moladikto moimimun rasa. Hallelujah, hallelujah, from your heart. Hallelujah, from your mind. Hallelujah, with all strength. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. I worship you, Lord. I bow before your throne of mercy. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, for your power, your love, your mercy, your grace upon all the people, those who are suffering, all those who are longing. Your grace, O Lord. Hallelujah, shakala kalala, halashirlai, halashirlai, shirlai, shirlai. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. We worship you. We adore you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. All the doctors, all the nurses, all the hospital, all the government servants working for this nation. Bless them, bless them. Lord, bless them. You breathe upon them. You breathe upon them, oh Jesus. Oh my Savior, you are my God. You are my Lord. I trust in you.
I believe in you. You are my rock. You are my fortress. You are my healer. You are my God. You are a God who living God who knows our heart and mind and our soul. Right now I surrender. I surrender every human being. Every human being. All those who are broken. All those who are lost their beloved one. Lost their. They lost their mother, father, sister, neighbors. Lord, bless them. Bless them. Bless them. All those who are sick. Hallelujah. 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 थोडंच वेळ वगेपणान सारूया. देवा सुशी आमी आसा. देवाची दर्शन आमी घेता. आत्म्या म्हज्या कित्याक म्हूण तूं चाबूर जालें. आत्म्या म्हज्या कित्याक म्हूण तूं उचाबूर जालें. देवाचेर विस्वास दवर. देवाचेर बाबा दवर. O my soul, why you are worried? Trust in your Creator. बाबा म्हज्या, भयणी म्हजी, इश्टा म्हज्या, इश्टिणी म्हजी, कित्याक म्हूण तूं चाबूर जालें. कित्याक म्हूण तूं भियेलें. तुज्या देवाचेर विस्वास दवर. तुज्या रोसणाराचेर विस्वास दवर. जे देवान तुका रुसला ताचेर तुजी नदर मार. Look at Jesus. His eyes are more powerful. His eyes are more powerful. He knows your heart and mind and soul. Book of Hebrew, chapter 4, verse 13. ताचे दोळे कितले म्हूण पदवीदार. तुजे काळीज तुझे मौन तो सणा. निराशी भावना पयस कर. आनी जेन्ना तुजी नदर ह्या तुज्या निराशीपणाचेर ही भिरांतीचेर आसतली तेन्ना अदीक भिरांत वाडटली. देखून थोडोच वेळ हे पवित्र संस्कारान आसल्या जेजूचेर मार. Book of Proverbs, chapter 17, verse 22. मुन्नेचें पुस्तक 17वा आविसूर वडी 22. Book of Proverbs, chapter 17, verse 22. हांगासर देवाची उतर कितें म्हणटा. A cheerful heart is a good medicine. कुशाल काळीज म्हणल्यार एक बऱ्यांतलें बरें वखद. But a crushed spirit dry up the bone. जे रागीश भिराकूळ वात्मो तुजी आडां तुजें जिवीत सुकयता. पण भयणो, कोण तर COVID-19 हाचो पॉझिटिव्ह जालो अशें आमची भिरांत येता. आयकूंक बरें दिसना. आयकतल्याक कितें तरी भोगता. थोड्यांक दिसता हो शेवट म्हज्या जिविताचो. हो शेवट म्हजो. कोण म्हाका आसतलो सगळ्यांनी म्हाका सांडलो
आनी अशीं मनशाच्या जिवितान हें सगळें दुखाचेर दुखां येता. खरें म्हणल्यार कोरोना व्हायरस कोविड-19 हें व्हडलें दुयेंस अशें म्हणनात. इट्स अ सिंपल व्हायरस लायक अ अदर व्हायरस. दुसरे जायते जंतू आहात तेच परी हो एक व्हायरस अशें म्हणटात. पूण भावन भयणो, कितें घडटा ही खबर आयकले उपरांत आमी भियेता. We become panic, so much worried, anxious, and we cannot breathe in and breathe out. हें आयकोन आमच्यांनी स्वास घेवंक जायना आनी हो स्वास आमच्यानी बरे भाशेन घेवंक जायना. ही लंग्सां व्हायरसान कार्बन डायऑक्सायड भरतात आनीक मागीर आमी हे गंभीर पिडेक सांपडटा. भावन भयणो, कोण पॉझिटिव्ह जावं आनी कोण नेगेटिव्ह जावं, यू टेक युअर ब्रेथ, लॉंग ब्रेथ. वेन वील take a long deep breath in the name of Jesus, when we trust in our God. Book of Psalm 150 verse 6 and 7 saying, all those who are living being praise your living God. जीव असल्या जीव प्राण्यांनो तुमच्या जिवे देवाक वाखणात. भावणो, कोण पॉझिटिव्ह जालो म्हूण ताणें हो स्वास बंद करचो न्ही. ताणें निराशी जावचें न्हय. ताणें आपूण एकसुरो अशें सजमुचें न्हय. पूण जी खुशालकायेन हांव पॉझिटिव्ह वा नेगेटिव्ह जी परिस्थितीन हांव जियेतां तेच परिस्थितीन ताणें फुडें वचचें. अ चेअरफूल हार्ट इज अ गूड मेडिसीन. तुजी खुशालकाय तुज्या जिवितान ही तर खुशालकाय आसा. हें दुयेंस तुजी खुशालकाय काडून व्हरूंक शकचें ना. आनीक हें दुयेंस तुजेशी रावचें ना भावान भयणो, कित्याक तूं खुशाल आसाय. आनी खुशालकाय कोण घेवन येता? ही खुशालकाय देव दिता. गॉड मेक्स अस हॅपी एंड द जॉय इज अ फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 and 23. हांगासर ही खुशालकाय देवाचें देणें. भावान भयणो, खुशाल जा, खुशाल राव. कसलीय परिस्थितीन सगळ्या वेळार देवाक आर्गां दी, देवाक दिनवास, कित्याक देव तुजें काळीज पळयता आनी तुका पिकयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. दोळे दुखांनी भरतात. कोण मेलो दोळे दुखांनी भरतात. दुखां पुसपाक कोण ना. दुखां दिवपी आसात पूण दूख पुसतलो कोण ना. देव आसा. आमचें दूख पुसपी देव आसा. बुक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 21 वर्स 4. हांव तुमची सगळीं दुखां पुसतलो. हांव तुमची सगळीं दुखां पुसतलो आनी दूख आसचें ना. आनीक रडणें विलाप आसचो ना. हांव तुमची दुखां पुसतलो. देव पदवीदार. देव पदवीदार तो सगळे वेळार आमकां आपली शक्ती आनी बळ दिता. देवाक उलो मार. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 33 वर्स 2. Lord, be gracious to us. We long for you. Be our strength every morning and our salvation in the time of distress. साहेबा आमकां कृपा दी. आमकां बळ दी.
सकाळी सांजे 3 सणान 2 पारां आमची राखां दिता, भिरां दिता, कांपेर सुट्टा तेन्ना आमकां तुजी सुक्ती दी, तुजें बोळ दी. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावना भयणो, देव आमचे काय पिकयता आनी तोच देव आमकां शांतीन आनी समाधानान भरता. हो संवसार शांती समाधान दिवंक शकना. हो संवसार बरी खबर दिवंक शकना. देव ही शांती दिता. ती शांती इबाड नाकाय. ती शांती मागोत राव. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 28. जुवांचे शुभवर्तमान 14वा आवेसूर वडी 27. पीस आय लिव यू, माय पीस आय गिव यू. आय डू नॉट गिव यू as the world give you. Do not let your heart be troubled and do not be afraid. म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तसो न्हय. संवसारी शांती दिवंक शकना. संवसार आमचे गाय वाडयता, दूख वाडयता. डू नॉट बी ट्रबल. तुमी उचाबूर जावं नाकात. हांव तो देव तुमच्या सांगाताक आसा. हांव तो देव तुमच्या सांगाताक आसा. थोडोच वेळ देव म्हज्या सांगाताक आसा. हांवूय हे देवा सांगाताक जेवंक देवाचो आशिर्वाद, कृपा, बळ, शक्ती माग. Book of Psalm 6 verse 2. स्तोत्रांची पुस्तक 6वें स्तोत्र वळी 2. अशें म्हणटा, विरगून गेलें सगळें म्हजें बोड.
विरगून गेले सगळे म्हजें बळ, म्हजी हाडां पर्यंत, म्हजी हाडां पर्यंत शिणशिणटात. विरगून गेले सगळे म्हजें बळ, म्हजी हाडां पर्यंत शिणशिणटात. म्हाका नव्यान बळ दी. म्हाका नव्यान बळ दी. विरगून गेले सगळे म्हजें बळ, म्हजी हाडां पर्यंत शिणशिणटात. म्हाका नव्यान बळ दी. If you heal me, I will be healed. तूं म्हाका पिकोवशी, तूं म्हाका पिकोवशी, हांव पेकतलों, हांव बरो जातलों. की तूं म्हजो पिकयणार, तूं म्हजो पिकयणार. तुजेर हांव विस्वासता, तुजेर हांव विस्वासता, तुजेर हांव बाबार दवरतां, तुजेर हांव पातयतां दुनिया. Heal me, cleanse my soul, Savior, touch me and make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me and make me whole. Seba, तुवें म्हाका पिकूय जाल्यार हांव पिकोवतलो. तुवें म्हाका वाटय जाल्यार हांव वाटवतलो. I will be healed. Book of Isaiah chapter 57 verse 1 to 11 to 19. इसायास प्रवादीचें पुस्तक 57 हबिसूर ओळी 18 ते 19. I will heal them. Lord, I believe you will heal them. Through the medicine, you will heal them. Through whatever you have created, you will heal them. You are so merciful. You are so merciful. You are so merciful towards your people. तू काकुदीचे सागोर, तू देव हे सगळ्या दुखाक
तूं सूख दुनिया. सगळ्या निराशेपणाक तूं खुशालकाय दुनिया तुका समर्पिता. हे सगळ्या भावां आनी भयणीक तुका समर्पिता. Be merciful to me, O Lord. Heal my pain. Take away sadness, Lord. Fill me with your joy. Be merciful to me, O Lord. Heal my pain. Take away the sadness, Lord. Fill me with your joy. दुनिया प्रेसांची भलायकी तुझ्या हातान आसा. तूं पेकूय आमकां प्रेसांची विलाप रडणे ऐकून घे दुनिया. Book of Psalm 41. पिड्यासांचो विलाप. पिड्यासांचो विलाप आनी मागणे आनी बोगसणे तुजी सगळें आसा. You know our tears, our fears, our fear. You know. Open your wounds to God. As you are surrendering yourself to doctor to operate it, to open it, you are allowed to doctor to do the needful. हे वेळा तुझे काय देवाक दाखय आणि तो तुझे काय पिकयतलो. Ecclesiastes chapter 3 verse 3. This is time to heal. ताणें आमकां घाय घातले, आमच्या पातकांनी आमचेर घाय पडले, आमीच आमचेर घाय घातले. हो तो वेळ देव पिकयतलो. हो तो देव गाय बांदतलो. हो तो वेळ खुशालकाय हाडटलो. हो तो वेळ काळोखांतल्यान उजवाड मेळटलो. This is a time God will give us
from darkness to light, from sadness to joy, from death to life. This is a time of healing. Surrender yourself to God. Be merciful to me, O Lord. Heal my fear. Take away my deepest fear. Fill me with your peace. Be merciful to me, O Lord. Heal my fear. Take away my deepest fear. Fill me with your peace. Healer, heal me. Cleanse my soul. Savior, touch me and make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Make me whole. दुनिया केन्ना कोणाचेर कसो वेळ येत म्हूण सांगूंक जायना. पूण एक एक दीस एक एक घडी तुजे बरोबर आमी खुशाल रावूंक आमकां खुशालकायेचे देणे मागता. जे भाव आनी भयणी हे पिडेन कोश्टवतात, हे कोश्टां वरवीं ताणें सोडवण जोडची ही तुजी खुशी जाल्यार मानून घेवंक बोल्डे. ह्या पिडे वरवीं ताणें तुजो मोग अनुभवची, ताणें तुजी महिमा अनुभवची, ताणें देवाची कृपा अनुभवची. तूं तो पेकोवणार. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 38 verse 9. सिराकाचें पुस्तक 30:8 Avisur Vodi 9. Pray and Lord will heal you. माग, भावार्थान माग, विश्वासान माग, देव दितलोच म्हण माग आनी तो तुका पेकयतलो. दोतोरान सोडलो तुज्या देवान, तुज्या रोसणारान तुका सोडूंक ना. वखदां तुका लागोनात, वखदांनी तुका सोडलो, पूण जेजूचें रगत हाचे सारकें आनी बरें वखद संवसारान ना. In his wounds, in his blood, right now, claim that you are healed. स्वत मानून घे तूं पेकोवलो म्हूण. तुजे दोळे दुखांनी भरले, काळीज सगळेंच उत्साहभोर जालां. कितें करूं, खंयच्यान वचूं, कोणाक उलो मारूं, कोणा सरशी उलो पावतलो, कोण म्हाका साप दितलो, कोण म्हज्या आदाराक पावतलो, कोण म्हाका कान दितलो, कोण हे म्हजें रडणें आयकतलो. होचो विचार तुज्या मनान आसूं. भियेनाका, भियेनाका. The God who created you, the God who loves you, the God who molds you, the God who will make you new creation, He will never leave you orphan. Book of Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. Your mother may forget you,
A doctor may forget you, but I will never forget you. तुझी आवय विसरत, तुझी भाव भयणां तुका विसरत, पूण हांव तुका केदीच विसरचो ना. I know your tears. I know your fears. I listen your cry. 2 Kings chapter 20 verse 5. दुसऱ्या राजाचे पुस्तक 20 वडी 5. I have heard your prayer and I have seen your tears. I heard your prayers and I seen your tears. हांवें तुझे मागणे आयकले आनी तुझी दुकां हांवें भांगारा सारकी स्विकारली. हांव तो देव तुका पिकयता. हांव तो देव तुका पिकयता. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. Be merciful to me, O Lord. Heal my guilt. Take away my hardest side. Fill me with your love. Be merciful to me, O Lord. Heal my guilt. Take away my saddest heart. Fill me with your joy. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. वाखणे दिन वासुका सासू जैसस वेळ दुनिया जोस्को चाकरा तुझे बरोबर सारूंक तुवें दिल्ल्या खातीर आर्गांनी दिन वासुका सासू जैसस हे वेळार हे मागणें करूंक
तू आमकां राखल्यान सांबाळल्यान दुनिया वेळा तुजे मुखार दवरता सगळे भाव आनी भयणी जे पिडेक लागून कुश्टवतात तांकां हिरवशीन फादर जेसन वाज मानेल and ताची फॅमिली जॉर्ज ह्या भावाची फॅमिली नजरीन हे आमच्या भावाची फॅमिली ब्लॉसम आनी ताची फॅमिली जावं जायते जाणांनी सेवेरिना जायते जाणांनी माग म्हणला ते सगळ्या भावा आनी भयणीक तुजे पांयशें दवरता हे भावा आनी भयणीक हे वेळार हांव कितें दिवं दोनी हे भावा आनी भयणीक दिवंक व्हडल्यांतलें व्हडलें हें मागणें हो वेळ आमी तुजे तांचे खातीर तुका भेटयता दोनिया तूं तांचे गाय पिकूय दोनिया तूंच तो देव तूंच तो देव गाय पिकोवपी देव तूंच तो देव आमच्या गायांक वखद लावपी देव हांव तो देव तुमचे गाय पिकयतलो देव तुमकां वखद लायतलो देव तुमकां समाधान करतलो देव तुजेर हांव विस्वासता Book of Jeremiah chapter 17 verse 14 दुनिया म्हाका पिकूय आनी हांव पेकवतलो दुनिया म्हाका साल्वार कोर आनी हांव साल्वार जातलो Jeremiah chapter 30 verse 17 I will heal your wounds तुका पिकयता हांव तुजो देव तुजो पिकयणा उदर धाडू हांव पिडा काडटा हांव तुजो देव तुजो सर्वोंड तूं म्हजो देव दुनिया तुजे वेळे आनीक म्हाका बरो वचून तुजे वेळे आनी म्हाका आदार ना दुनिया तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव विस्वासता तुजेर हांव बाबाक दवरता सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण हे बुधवार मात उलय आनी तुजो चाकूर बरो जातलो Matthew chapter 8 verse 8 I am not worthy you should enter under my roof but only say the word and my soul shall heal तुझे उतर धाड आनी भावाने भयणीक पिकूय दिली
the cross and healed thee. I'm the Lord, your healer. I send the word and heal your disease. I'm the Lord, your healer. तू मसुदेव म्हाका पिकयता, तुजेर हांव विस्वास दवरता. हे गाय कोणाच्यानूच पिकूंक घडनात, पूण तूं पिकयतलो म्हूण विस्वास दवरता. तू मसुदेव म्हाका पिकयता, म्हाका पिकयता. तू मसुदेव मोसो पिकयना, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली. तू मसुदेव म्हजो सुरवंडार, आनीक फावटी भावार्थान स्वत मानून घे. देवाच्यान तुका बेगूंक जाता म्हूण स्वत मानून घे. देव आपल्या घायत तुज्या घायांक आपल्या रक्तान तो तुका नितळ करता. वेळार म्हाका उडगास येता, भावन भयणीनो, काल एक भयणीन फोन केलो. जायते फोन अशे येतात. तातले एके भयणीन फोन केलो आनी म्हणूंक लागली, फादर हांवूय बी कोविड-19 पॉझिटिव्ह, पूण काल हांवें टेस्ट केलें, पूण त्या टेस्टान हांव नेगेटिव्ह म्हूण दाखयलें. पूण हे वेळार म्हाका खूब जोर आसा, म्हजी तकली फडफडटा, हांवूच नको कितें करचें तें. फादर हांव खंय वचूं? कोण हे वेळार म्हाका पावतलो? कोण म्हाका ह्या हांव पॉझिटिव्ह म्हूण कळ्ळें जाल्यार कोण म्हाका सांगात दितलो? हांव नको हॉस्पिटलार म्हाका घे जाल्यार, कोणाक उलो मारूं हांव नको. हे वेळार हे वस्तुरेक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगलें, जेजू तुजे सुशी आसा म्हूण बाबा तूं विस्वास दवर आनी देवाची उतर वाच. जे उपाय तुका दिल्ले आसात ते उपाय घे. भिये नाका. कसो तरी देव तुजी वाट, बरी वाट तुका दाखयतलो. आनी भयणीन जे उपाय देवाचे उतर, जे वखद घेवंक जाय आसलें तें घेतलें आनी वस्तुरी परतून नमर जाली. हे वेळार तुवें स्वत मानून, तुवें स्वत मानून घे. स्वत मानून घे, देव तुका पिकयता. तूं म्हजो देव म्हाका पिकयता. तूं म्हजो देव म्हजो पिकयना, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली. तूं म्हजो देव, म्हजो सुरवंडार,
मोसो सोडला. तू तर भिरांतीन चेत आहे, खाली भिरांत देवाक भेटय. जेजू बगोर बगोर म्हणटा भिये नाकात, हांव आसा तुमचे सांगता. Fear not, I am with you. Book of Isaiah chapter 41 verse 10. I will help you. Fear not, I am with you. भिरांतीन तू चेत आहे, टेन्शनान तू चेत आहे, देवाक ही भिरांत भेटोय. हो काळोख देवाक भेटोय. देवाक सांग, देवा तू म्हजो देव, तू म्हजो पिकविणार. तू म्हजो देव, म्हाका पिकयता, म्हाका पिकयता. तू म्हजो देव, तू म्हजो देव, म्हजो पिकविणार, म्हजो पिकविणार. उतर धाडून, उतर धाडून म्हजी पिडा काडली, म्हजी पिडा काडली. तू म्हजो देव, तू म्हजो देव, म्हजो सोडूंडार, म्हजो सोडूंडार. हालेलुया, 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 Hallelujah.